सोम्या जेसू ख्रिस्ताच्या नावान तुमकां सोमेस्तांक बॉर्न अगेन इन जीसस क्राइस्ट म्हणजे आत्मीक चॅनलाक तुमकां स्वागत. आज म्हणजे ಮಾಥೆಯವನ ಬರೆಯಲಿ ಸುವಾರ್ತ 7ನೇ ಅಧ್ಯಾಯ 24-27 ವಾಕ್ಯ. ಮಾಥೆಯವನ ಬರೆಯಲಿ ಸುವಾರ್ತ 7ನೇ ಅಧ್ಯಾಯ 24-27. ಮ್ಯಾಥ್ಯೂ ದ ಗಾಸ್ಪಲ್ 7 verses 24-27. मगाच्यानो प्रेज द लॉर्ड. दोन घर बांदपेच्या विशयान हांगा बरयला मगाच्यान. ही एक ओपार जावन आसा. प्रेज द लॉर्ड. ओपार म्हळ्यार सोमी जेजू क्रिस्त संवसारांत आसतना 35 to 40 ओपारी मुखांतर संवसारांत मनशालागी उलयला तो. आनी ओपारी ह्या संवसारांत आसतना सोमी जेजू क्रिस्त ओपारी मुखार उलोवंक कारण कितें म्हळ्यार सर्गींचे राज ह्या सर्गांचे विशयी ह्या संवसारी लोकांक सुलाभ रितीन समजोवचे पासून तो ओपारीन उलयता. प्रत्येक जावन त्या 2000 वर्सां पयले त्या इस्रायलांत तांची जीवनशैली कशी आली, त्या शैलीच्या रितींतच ते सर्गींचे राज तांकां समजोवचे पासून तो ओपारीन उलयलो जावन आसा. हांगा एक ओपार अशी आसा. माथेवान बरयली सुवार्ता 7-24 वाक्य. मॅथ्यू द गॉस्पल 7 verses 24. देखून जो कोण ही म्हजी उतरां आयकता आनी पाळटा तो आपले घर कडपार बांदिल्ल्या एका बुद्धवंत मनशा बरी. पावस वतलो, आवड चडले, जड वारे वाडले आनी त्या घराक मारले तरी ते कोसळून पडूंक ना, कित्याक ताची बुन्याद कडपार घाल्ली. आनी जो कोण ही म्हजी उतरां आयकता पूण ती पाळिना तो आपले घर रेवेर बांदलेल्या एका हेड्डा बरी. पावस वतलो, आवड चडले, जड वारे वाडले आनी त्या घराक मारले आनी ते कोसळून पडले. अशें सगळे सत्यानाश जाले. प्रेज द लॉर्ड. मगाच्यानो ही एक ओपार जावन आसा. आपल्या शिशा लागीं सोमी उलय लागलो. जो कोण ही म्हजी उतरां आयकता आनी पाळटा, प्रेज द लॉर्ड, तो आपले घर एक कडपार बांदिल्ल्या एक बुद्धवंत मनशा बरी. एक बुद्धवंत मनीस आनी एक हेड्डे. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. एक बुद्धवंत मनीस आनी हेड्डा बरी म्हणून तातूंत बरयला कोंकणींत. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. बुद्धवंत मनीस, हेड्डा बरी. प्रेज. दोग जण ह्या संवसारांत आमी पळयतना दोग एग्जाम्पल तो दिता. सो आपल्या शिशा मुखार सांगता एक बुद्धवंत मनीस आनी हेड्डा बरी म्हणून कोंकणींत बरयला मगाच्यान. बुद्धवंत मनीस म्हळ्यार कोण? देवाची उतर आमकां सांगता, जो कोण ही म्हजी उतरां आयकता आनी पाळटा आपले घर तो कडपार बांदिल्ल्या एक बुद्धवंत मनशा बरी. प्रेज. आमकां आमी पळयतना आमकां एक घर सगळ्यांचें एक सोपान जावन आसा मगाच्यान. एक घर म्हणल्यार एक सोपान. हालेलुया. आनी ते घर आदल्या लोकांचे सोपान जावन आले. ते थोडा सादारण इस्रायलांत सोमी जेजू क्रिस्त आसतना ते गरबांचे कृषी ते सकट सामान्य जावन आले मगाच्यान. देखून तो ह्या गरबांचे एग्जाम्पल आपल्या शिशा लागीं तो त्या लोकांमध्ये दवरता. अशें म्हणटा की तो जो कोण म्हजी उतरां आयकता आनी पाळटा तो आपले घर एक कडपार बांदिल्ल्या एक बुद्धवंत मनशा बरी. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. एक खडापू. प्रेज द लॉर्ड. आमकां एक घर बांदतना आमकां त्या घरचें मेन फावंडेशन स्ट्रॉंग जायचें मगाच्यान. प्रेज द लॉर्ड. एका फावंडेशना विशयान हांगा बरयता, घरा विशयान हांगा बरयना. घर म्हणून हांगा इम्पॉर्टंट फावंडेशन हांगा बरयला मगाच्यान. फावंडेशन. हालेलुया. फावंडेशन म्हळ्यार घराक जाय येता आमी घर बांदतना आमकां घराक व्हेरी इम्पॉर्टंट फावंडेशन. देखून आमी घरा बांदच्या एक चड खर्च आमी फावंडेशनाक आमी चड खर्च आमी फावंडेशन करता मगाच्यान. कारण कितें म्हळ्यार फावंडेशन घट्ट रावल्यार मात्र आमचें घर उरता. देखून आमच्या जिवितांत फावंडेशन जावन आसा देवाचें उतर. आता क्रिश्चनॅलिटी म्हळ्यार काय आले? प्रेज. क्रिश्चनॅलिटी म्हळ्यार वांजेल ह्या देवाचें उतर. आता क्रिश्चनॅलिटी म्हळ्यार क्रिस्तव धर्माचो स्थापक ह्या क्रिश्चनॅलिटी सुरू केल्लो जावन आसा सोमी जेजू क्रिस्त. आनी सोमी जेजू क्रिस्त आसल्यार मात्र ते क्रिश्चनॅलिटीक अर्थ. जेजू क्रिस्ताक पातयेवचे मनीस जावन आसा क्रिस्तव. या क्राइस्तवर ಕನ್ನಡದ ಕ್ರಿಸ್ತನನ್ನು ಹಿಂಬಾಲಿಸುವವರು ಕ್ರೈಸ್ತರು. ಪ್ರೇಸ್ ದ ಲಾರ್ಡ್. ಹಾಲೆಲುಯಾ. देखून मगाच्यान आमी क्रिस्तांव म्हणल्यार आमी अर्थ आमी जेजू क्रिस्तांचे पाटलाव करचे मनीस जावन आसा. देखून आमकां क्रिस्तांव म्हणलें नांव आमकां आयला. देखून म्हाका क्रिस्तांवांचें नांव आमकां आयल्यार आमी काल आमकां क्रिस्तांवांक व्हेरी इम्पॉर्टंट जावन आसा वांजेल. देखून समज आमी जर तर आमी क्रिस्तांव म्हणून ह्या उतरा प्रमाणे चलना जाल्यार हांगा 2 उदाहरण आमकां सोमी जेजू क्रिस्त स्पश्ट रितीन उलयता. एक जावन आसा जो कोण ही म्हजी उतरां आयकता आनी पाळटा तो आपले घर कडपार बांदिल्ल्या एक बुद्धवंत मनशा बरी. प्रेज. पावस वतलो, आवड चडले, जड वारे वाडले आनी त्या घराक मारले तरी ते कोसळून पडूंक ना. प्रेज. कित्याक ताची बुन्याद कडपार घाल्ली. प्रेज. फावंडेशन मगाच्यान. देखून मगाच्यान क्रिस्तीय जिवितांत आमकां देवाचें उतर आमकां मस्त म्हत्वाचें जावन आसा.
प्रेज लॉर्ड. आमी जर तर ह्या उतरा प्रमाणे चलता, देवाचे स्वामी जेजू क्रिस्त अशें उलयता, म्हजी उतर ऐकात आनी पाळता. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. म्हजी उतर ऐकात आनी पाळता. प्रेज द लॉर्ड, हाले. गायडन्स जेजू क्रिस्त संवसारांत आसतना कितें उलयलां त्या 4 सुवार्तेंत आनी शिश्यांनी आमकां कितें शिकयलां तेजे पत्रांत, ते आमी जर तर आयकून ताजे प्रमाणे आमी चल्ल्यार, प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया, आमी एक कडपार घर बांदलेलें एक बुद्धवंत मनशा बरी जाता मोगाचें न्हू. प्रेज द लॉर्ड. देखून मोगाचें न्हू, प्रेज द लॉर्ड, आमकां आयके आमच्या वयर दवरला ताणें. आयके म्हणटात न्ही, ते आमच्या वयर दवरला. आमकां 2 ऑप्शन आसात, एक बुद्धवंत मनशा बरी, एक हेड्डा बरी म्हूण बरयला. आमी ह्या संवसारांत कोणाक हेड्डा बरी जिवंक मोडना न्ही. सगळ्यांक बुद्धवंत जायत म्हण. देखून आमी एज्युकेशन काण घेता, आमच्या भुरग्यांक एज्युकेशन दिता आनी आमी चड आनी चड आमी नॉलेज संवसारांत काण घेता. तशेंच जावन आसा दैवीक म्हळ्यार दैवीक नॉलेज आमकां मेळ्ळा जाय जाल्यार मोगाचें न्हू, आमी जेजू क्रिस्तान सांगलेल्या उतरा प्रमाणे आमी चला जाय. ही जावन आसा सोम्याची खुशी. देखून तो म्हणा लागलो, आमी जर तर आमी त्या सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या उतरा प्रमाणे आमी रावल्यार पावस वतलो, आवड चडले, जड वारें मारल्या, जड वारें वाडले आनी त्या घराक मारले तरी ते कसलो पडोंक ना. हें जावन आसा सत्य. कितलो व्हडलो पावस आयल्यार आनी आवड आयल्यार आनी जड वारें वाडल्यार त्या घराक मारल्यार त्या घराक खंयचोय बादाक जायना. तशेंच जावन आसा जर तर आमी ह्या संवसारांत सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या उतरा प्रमाणे चल्ल्यार खंयचे कश्ट आयल्यार आमी पडोन वचना मोगाचें न्हू. कारण तो आमकां स्थिर ताजें फावंडेशन आमकां घट्ट रावयता मोगाचें न्हू. देखून आमी चड आनी चड देवाच्या उतराक आमी काले कर जाय, म्हत्व दी जाय आनी त्या उतरा प्रमाणे चला जाय. हांव परत्यान रिपीट करता जाय जाल्यार तुमकां, बॉर्न अगेन चॅनलचो एकच एक उद्देश, आमी क्रिस्तांवांनी प्रत्येक जण क्रिस्तांवांनी देवाच्या उतरा प्रमाणे चला जाय. ते आयकोनचें मात्र न्ही, त्या उतरा प्रमाणे आमी चला जाय. प्रेज लॉर्ड. जर तर आमी ह्या उतरा प्रमाणे चलना जाल्यार आमकां खाल जाता. प्रेज लॉर्ड. जर तर आमी ह्या उतरा प्रमाणे ह्या वांजेल आयकून आमच्या हर एकल्याच्या आमच्या घरा एक आमकां आमचोच म्हणलो एक वांजेल आसा, बायबल आसा, आमी तो बायबल सदांनी वाची जाय मोगाचें न्हू. प्रेज लॉर्ड. आमी वाचल्यार आमतून खंयचे समस्या आमचे वयर आयल्यार आमचे जिवीत या आमचे नाश जावंक साथ दिना. एक पावस आयला जावं दी, या वारें आयल्यार, या खंयचे कश्ट आयल्यार सोमी जेजू क्रिस्त आमकां तो खाल करता. फावंडेशन आमकां ताजे वयर आसल्या वरवीं तो आमकां चलयता मोगाचें न्हू. आनी सेकंड, जो कोण ही म्हजी उतरां आयकता पूण ती पाळिना. उतरां आयकतात. प्रेज लॉर्ड. सोम्याची उतरां आयकूंक भारी संतोश, उतरां आयकूंक भारी खुशी, वांजेल वाचूंक खुशी, आमकां शर्मा आयकूंक खुशी जाता, संदेश आयकूंक खुशी जाता. प्रेज. कारण कितें म्हळ्यार अपुर्बायची उतरां. जेजू क्रिस्ताची उतरां तशी आसात ती. तो मोगान उलयलो संवसारांत आसतना, पूण ताजी जो कोण ही म्हजी उतरां आयकता पूण ती पाळिना. ती पाळूंक गेली कश्ट, ती फॉलो करूंक कश्ट मोगाचें न्हू. ती आमकां तितले आमकां इंट्रस्ट ना. कारण कितें म्हळ्यार ते आमी तितले थोडे आमी काल करता ते आमी त्या उतराक आमी डोंट केअर करता. जाल्यार जे सोमी वांजेल काले उलयता, जो कोण ही म्हजी उतरां आयकता पूण ती पाळिना तो आपले घर रेवेर बांदलेल्या एका हेड्डा बरी. प्रेज द लॉर्ड. देवाचे उतार आयकून ताज्या प्रकार चलनाटलो मनीस एक हेड्डा म्हणून देवाचे उतार स्पश्ट रिती कोंकणी बायबलान आमकां स्पश्ट रितीन उलयता सांगता मोगाचें न्हू. कोंकणी बायबलांत अशें बरयलां, जो कोण ही म्हजी उतरां आयकता पूण ती पाळिना तो आपले घर रेवेर बांदलेल्या एका हेड्डा बरी. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. आतां रेवेर घर बांदचें म्हळ्यार ते सगळ्यांक वता आसा. आतां आमी सकट हाय टॅक्नॉलॉजी भितर आसचे मनीस. हांवें फस्ट हांव उलयल्या प्रमाणे घर बांदतना एक व्यक्ती मस्त चिंता कशें बांदी जाय, खंयच्या रितीन बांदी जाय, ताजें फावंडेशन कशें घाली जाय. कारण कितें म्हळ्यार एकच पाटी आमी उलोवचें सगळ्यांनी. घर म्हळ्यार आमी एकच पाटी बांदचें, तें आमकां घट्ट जाय, स्ट्रॉंग जाय. सगळ्यांक तांचें घर घट्ट जाय म्हणून आशा आसा न्ही. स्ट्रॉंग घर बांदूंक सगळ्यांनी सगळ्यांची आशा जावन आसा. तशेंच मोगाचें न्हू. हे उतरांत तशें देवाचे उतरांत आमी रावायचें म्हणल्यार इच्छा आशा आमचे भितर आसा जी. आमचे देवाचे उतरांत आमचे फावंडेशन म्हळ्यार जेजू ते त्या रितीन आमी स्थिर दवरचें मोगाचें न्हू. आमी खंयच्या जाग्यार आसल्यार खंय गेल्यार आमी आमचो वांजेल सोडून वचो, आमची शिकवण सोडून वचो, आमी कॉम्प्रोमायज करून वचो मोगाचें न्हू. नो कॉम्प्रोमायज. क्रिश्चनॅलिटी म्हळ्यार नो कॉम्प्रोमायज इन वर्ड ऑफ गॉड.
देवाच्या उतरांत आमी कॉम्प्रोमाइज जायना आमी कोणा कडेन. प्रेज देखून आमी आमकां कितें देवाचे उतार आमकां देवाचे उतार शिकयता पळय ते आमी पाळी जाय मोगाचें न्हू. ते पाळल्यार देवाचे उतार स्वामी जेजू क्रिस्त स्पश्ट सांगता, जो कोण आपले कडपार घर बांदलेल्या मनशाचे घर पडोवंक साध्य ना. आनी एक जो कोण हे उतार आयकता पूण पाळिना तो आपले घर रेवेर बांदलेले एका हेड्डा बरी. पावस वतलो, आवड चडले, जड वारे वडले आनी त्या घराक मारले आनी ते घर कोसलून पडले. अशे सगळे सत्यानाश जाले म्हणून देवाचे उतार उलयत सांगता मोगाच्यान. सत्यानाश. कितलो पयसो जावन दी ताका त्या घरा काडली वावंट सकट वेस्ट. असो अर्थ मोगाचें न्हू. ह्या उतराचो अर्थ जर तर आमी सुमयाचे आमी क्रिस्तांवपणान जियोन ल्हानतावन आमी क्रिस्तांव धर्मांत वाडोवन जियोन ताजी उतरां आमी आयकोन त्या उतरा प्रमाणे आमी चलना जाल्यार आमचें जिवीत सत्यानाश जाता म्हणून कोंकणी बायबल आमकां स्पश्ट रितीन उलयता. चॉयस आमच्या मुखार आसा. चॉयस आमच्या मुखार आसा मोगाचें न्हू. देखून आमी चड आनी चड आमी देवाच्या उतराक आमी महत्व दिवं जाय. महत्व दिवचें मात्र न्हय, त्या उतरा प्रमाणे आमी चला जाय. आमी एक बुद्धवंत मनशा वरी बुद्धवंत मनशाचे बुद्धवंत मनीस पळय काले करता तो आपले घर फस्ट घराचें फावंडेशन तो करेक्ट करता. फावंडेशन तो करेक्ट करता. फावंडेशन बांदल्या उपरांत तो लाकाची इंटिरियर करता, सकट करता. जर तर ते फावंडेशन करेक्ट आसल्यार ताका गोत्ता हे घर शाश्वत उरता. आनी फावंडेशन हाटलो मनीस तो घर बांदता ताजे भितर कितले इंटिरियराक पयशे घाल्यार मोगाचें न्हू. कितलो सोबीत पेंट ताका दिल्यार. आनी एक काले म्हणचे ताका ताजें इनॉग्रेशन एक गर्दान सकडांक आपण केल्यार ताजें फावंडेशन वीक आसल्यार तो थोडोच टायम मात त्या घरची कॅपॅसिटी मोगाचें. हें जावन आसा क्रिस्तीय जिवीत. आमी काले गरजे आमचे जिविताचें फावंडेशन म्हणल्यार आसा पळय आमी केदाळे स्ट्रॉंग दवरचें. मग आमचें फावंडेशन जावन आसा हो वांजेल. हो जावन आसा वांजेल आनी हाजी जी उतरां. जर तर एक आमी सुमया जेजू क्रिस्ता ते आमी विश्वास दवरून ताज्या उतरा प्रमाणे चल्ल्यार आमकां देव म्हणटा आमकां सुमी आमकां एक बुद्धवंत मनीस म्हणून आपयता. तो बुद्धवंत जावन आसा. देखून आमी मोगाचें न्हू चड आनी चड आमी ह्या उतरा प्रमाणे चला जाय मोगाचें न्हू. ह्या बॉर्न अगेन चॅनलाचो उद्देश तोच जावन आसा मोगाचें. आनी मुखारी तुमकां असली उतरां दिवंक खंडीत आमी प्रयत्न करता आनी आमच्या मागण्यांत तुमचो उडास दवरता मोगाचें. ह्या संदेश आयकल्यार सोमेस्ता पासत एकच विनंती जावन आसा, आमी चड आनी चड आमी देवाच्या उतराक आमी खाले करचे आमी महत्व दिवं जाय. प्रेज सर देवाचे उतार वाचून त्या उतरा प्रमाणे चलचो मनीस ह्या संवसारांत चलोवंक साध्य ना. प्रेज सर कारण कितें म्हळ्यार देवाच्या उतराक काले आसा जीक आसा. प्रेज लॉर्ड. देवाचे उतार काले जावन आसा ते सत जावन आसा मोगाचें. प्रेज लॉर्ड. आनी त्या सता वयर आमी रावल्यार खंडी जावन स्वताचो देव आमचे सोमे आसा आनी आमकां चलयता मोगाचें. प्रेज लॉर्ड. हालेलुया. आमी एक ल्हानशी मागणी करया सुमयाची. मोगाळा बापा आयचो संदेश आयकता जाल्यार सुमेस्ता पासून हांव तुजेर घालिता बापा. प्रेज लॉर्ड. ह्या बॉर्न अगेन चॅनला द्वारे प्रेज लॉर्ड तुजें उतर सोम्या त्या लोकांक दिवंक म्हाका अवकाश दिल्ल्या पासून हांव तुजेर घालिता बापा. आयकता जाल्यार सोमेस्ता न्ही बापा हे तुजें उतर आयकून हे म्हजें उतर न्ही हे देवाचें उतर ही वांजेलाचें उतर तांणी आयकून त्या उतरा प्रमाणे चलोवंक तांकां कुमक कर म्हूण मागणी करता. पवित्र देवा मोगाळा बाबा प्रत्येक जावन हर एक वीक्षका पासत आमी एकच मागणी करचे बाबा हो वांजेल चड आनी चड लोकांत बळा प्रसार करप जायचें मोगाचें. तुजी उतरां ती स्वताची उतरां त्या संवसाराचे अंत पर्यंत ते वसा ते प्रसार जायचे म्हूण तुजी खुशी जावन आसा मोगाळ. देखून हो संदेशान आयकून आनी मुखारी तांणी वांजेलाच्या विशयांत तांणी घरा ध्यान करन आनी लोकांक सांगूंक तांकां फावो कर म्हणून हांव मागणी करता बापा. तुकाच हांव महिमा बापा. हे ल्हानशे मागणे बापा तुजे एकल्याच पुता आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या नांवान मागून कण घेता बापा. आमेन.